कोरोना लस विकसित करपाचे प्रक्रियेक वेग अमेरिका आसा सगळ्यात फुडें फाटोफाट ऑक्सफर्ड आणि हेर 3 कंपन्यांचे चल्ल्यात झुजा पावण्यार यत्न. गोंयचे रस्ते जालेत मरणाचे सापळे. लोक तोंड फोडून उलयनात आणि सरकार कितेंच करपाक सोदिना. भिस्त PWDच्या हालचालींचेर. खुनाचे घडणुकेत पुलिसांनी धरले दोगांक. एकलो येलो बिरेस्तारा शरण. दोग जाण अजूनही आसात फरार. पुलीस गुन्यांवकारांच्या सोदांत. गोवा 365च्या खबराचित्रात येवकार. हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. मडगांवां बुधवारा दिसा उजवाडा जाल्ले खुनाचे घडणुकेन गोंयकार अजापीत जाले. ह्या खुनाच्या प्रकरणात बिरेस्तारा पुलिशेन 2 जाणांक अटक केली जाल्यार एकलो पुलिशेक शरण येयलो. 2 जाण अजूनही फरार आसात. 41 वर्सांच्या शेटीच्या खुनाचे घडणुकेन सगळ्याच गोंयकारांक धक्को बसलो. बुधवारा राती कडेन क्रायम ब्रांचीन ओंकार पाटील आणि एडिसन गोन्साल्विसाक अटक केल्ली. तिसरो दुबावीत मुस्तफा शेख बिरेस्तारा पुलिशेक शरण येयलो. बुधवारा दनपारा कृष्णी ज्वेलर्स दुकानाचो धनी स्वप्नील वाळकेचेर त्याच्याच दुकानात घुसून हल्लो केलो. पयलीं तेचेर पिस्तुलाच्या गुळयांचो फार पेटयलो. उपरांत सुर्यान ताचेर 8 खेपे वार केले. हल्ल्याचे घडणुकेत वापरलेली बॉलेरो कारूय पुलिशेन जप्त केल्या. दुबावीत आरोपी मदले 2 जाण अजूनही मेळपाचे आसात. तातूंतल्या एकल्याक बेगीनूच अटक करतले अशें पुलीस सांगतात. स्वप्नील वाळकेच्या खुनाचे घडणुकेत 5 जाणांचो आस्पाव आशिल्ल्याचे पुलीस सुत्रांनी सांगले. एकलो सांताक्रूज आनी एकलो कळंगूटचो. 3 जाण कारींतल्यान आयले जाल्यार 2 जाण दुचाकी वयल्यान. स्वप्निलाचेर सुर्यान हल्लो केल्ल्या उपरांत 3 जाण कार थंयच सोडून पळले. ह्या आदी एका घरात चोरी करतना ओमकारान ही कार चोरलेली. स्वप्नील हो भाजपाची कार्यकर्ती कृष्णा वाळकेचो चलो. बुधवार दिसा ताचो दुबावितांनी खून केलो. स्वप्नील वाळकेच्या खुनाचे घडणुके वयल्यान उत्तर गोंय ज्वेलर्स संघटनेन आवाज काडला. हे घडणुकेचो निशेध म्हणून ताणें एका दिसा खातीर आपली दुकानां बंद दवरली. आत्मरक्षण करपा लागून शस्त्र परवानो मेळपाची प्रक्रिया सुलभ करपाची मागणी तांणी केल्या. आमची ज्वेलर्स कमिटी आसा पळय, कम्युनिटी आसा, तांच्या बिकम अ व्हेरी सॉफ्ट टार्गेट. कळ्ळें तुका? कोणूय येता तांकां दिसता कितें आमचे कडेन भरपूर भांगर आसता, पयशे आसता, सो भितर कोणूय एंटर जाता. आनी बेसिकली वी आर नॉट हॅविंग एनी प्रोटेक्शन्स फ्रॉम पुलीस डिपार्टमेंट की लॉ एंड ऑर्डर तुमची बरी आसा, ताच्या बद्दल दुबाव ना. पूण कशें आसा, तुमी ती आनीक इल्ली मातशी टायट करपाची. कारण आतां भायले लोक म्हणटात आमी ते येता, ट्रेनी बिनी स्टार्ट जावपाचें आसा म्हणटकूच आनी आमी ज्वेलर भावांनी खूब केअरफूल रावंक जाय. सो आपले तकली वापरून फुडल्या कस्टमराक भितर एंटर करतना सुद्दां वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. कोण हेल्मेट घालून आयला तांकां वी हॅव टू रिक्वेस्ट देम बाबा ते हेल्मेट काड. सपोज कोण बुरखो घालून येता किंवा कोण मास्क सुद्दां ह्या दिसांनी कंपल्सरी केला. बाबा जाता जाल्यार तांणी एंटर जातना एक इट इज माय पर्सनल ओपिनियन, एंटर जातना ताणें कॅमेराच्या फुडल्यान जशें ATMान आमी भितर सरतात, कॅमेराच्या फुडल्यान मास्क काडटात, परत आसा तशें मास्क घालतात, देन यू एंटर. सो इट इज अ रिक्वेस्ट फ्रॉम आवर सायड. सो ही केस जाता तितल्या बेगीन सॉल्व करून ही केस इट शूड बी अ आय ओपनर टू द क्रिमिनल्स की हेच्या फुडें असले कितें जावचें न्हय. आनी जालें सुद्दां तुमकां धरले वतले आनी तुमकां पनिशमेंट मेळटलें अशें ह्या हितूंतल्यान ह्या केसींतल्यान सगळ्यांक कळचें अशें म्हाका दिसता. आनी हेच्या फुडें प्रोटेक्शनाक लागून आमकां ज्वेलर्सांक गन लायसन्सीस आनी पर्सनल प्रोटेक्शनाक गन लायसन्स किंवा पर्सनल सेफ्टीक लागून ताका बरी परमिशनां बी सगळ्यांक कोणाक जेंकां गरज आसा घराची जशी दिसता तांकां परमिशनां बी मेळची ज्वेलर्सांक अशी म्हाजी एक मागणी आसा. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार आनी म्हापशेच्यान संदीप कामोलकार. बिरेस्तारा एका दिसा भितर गोंयांत 713 कोरोना केशी सापडल्यो. कोरोना पॉझिटिव्ह केशींचो गोंयांतलो आंकडो 19,355 पावला. कोरोना व्हायरसाचेर प्रभावी लस विकसीत करपाचे बाबतींत अमेरिका सगळ्यात फुडें आसा. अमेरिकेत 4 ते 5 कंपन्यांनी लसींच्यो मनशाचेर चाचण्यो चलयल्यात. त्यो वेगवेगळ्या टप्प्यांचेर पावल्यात. मॉडर्ना कंपनीची लस आघाड्याचेर आसा. ही लस 3ऱ्या टप्प्याचेर पावल्या. अमेरिकेत 30,000 नागरिकांचेर मॉडर्नाचे लसीची निमण्या टप्प्यातली चाचणी चालू आसा.
ऑक्सफर्ड ॲस्ट्राझेनेका लसीची तिसऱ्या पावण्यार चाचणी सुरू जाल्या. चीनाची अडेनो व्हायरस टायप 5, फ्रान्साचे सॅनोफी कंपनीची लस आणि रशियाची स्फुटनिक व्ही चाचण्यांच्या निमण्या पावण्यार आसात. मॉडर्ना फाटोफाट अमेरिकेत नोवाव्हॅक्स लस निर्मितीत आघाडीर आसा. लसीची सद्याक मनशावेली चाचणी चालू आसा. नोवाव्हॅक्साची लस यशस्वी थारल्यार ताचो भारताकूय फायदो जातलो. कित्याक तर नोवाव्हॅक्स बायोटेक कंपनीन भारताचे सिरम इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया वांगडा कबलात केल्या. कोरोना लसी खातीरच्या जागतीक प्रयत्नांनी अमेरिका वांटेकार जावची ना. WHO वांगडा कोरोना लस निर्मितीच्या प्रयत्नात अमेरिका वांटेकार जावची ना. व्हाईट हाऊसान हे विशीं घोशणा केल्या. WHOन चीना वांगडा हातमेळवणी करून कोरोनाची म्हायती लिपयिल्ल्याचो थेट आरोप अमेरिकेन केला. जगभरात 36 लसी सद्याक मनशावेल्या चाचणेच्या टप्प्यात आसात. दुसरीकडेन प्री क्लिनिकल ट्रायला खाला जनावरांचेर 90 लसींची चाचणी चालू आसा. हातूंत कांय भारतीय लसींचोय आस्पाव आसा. भारतात विकसीत जावपी पयली स्वदेशी लस कोव्हॅक्सिन सद्याक चाचणेच्या तिसऱ्या टप्प्यात आसा. चाचणेचे प्रिन्सिपल इन्व्हेस्टिगेटर दोतोर ई वेंकटरावाच्या कोतान सुरवेच्या चाचण्यांनी लसीचे सायड इफेक्ट दिसून येवंक नात. कोरोनावेली लस विकसीत करपाच्या प्रकल्पात 150 परस चड देशांनी वांटो घेतला. हो गट WHO वांगडा जोडिल्लो आसा. वेगवेगळ्या देशांची सरकारां लस उत्पादक कंपन्यां वांगडा वैयक्तीक पातळेचेर कबलात करतात. तांकांय कोव्हॅक्सात वांटेकार जावपाचो लाव मेळटलो. कोरोना लस तयार करपाचे बाबतींत ॲस्ट्राझेनेका सगळ्यात आघाड्यार आसा. तेच बराबर मॉडर्ना आनी फायझर हांची लस तिसऱ्या टप्प्यात पावल्या. फाटल्या 24 वरांत भारतान कोरोना दुयेंतींचे बाबतींत जागतीक विक्रम नोंदयला. एका दिसात कोरोना दुयेंतींचे बाबतींत जाल्ली ही सगळ्यात व्हडली वाड. भारतात एकाच दिसात 83,883 नव्या कोविड केशींची नोंद जाल्या. एकाच दिसात इतल्या मोठ्या प्रमाणात दुयेंती मेळपाचे वळेरेंत भारतान पयली सुवात मेळयल्या. 83,000 दुयेंतींच्या नोंदीचे लागीं जगातलो एकूय देश ना. कांय दिसा आदीं अमेरिकेत सगळ्यात चड दुयेंती मेळिल्ले. 16 जुलयाक थंय 77,255 दुयेंती सांपडिल्ले. उपरांत अमेरिकेक फाटीं घालत 29 ऑगस्टाक भारतात 78,903 दुयेंती सांपडिल्ले. भारतात आतां मेरेन 38,53,406 कोविड केशींची नोंद जाल्या. एक्टिव्ह केशींनी 8,15,000 आंकडो हुंपलो. 67,376 पेशंटांक मरण आयले जाल्यार 29,70,492 दुयेंती बरे जावन घरा गेल्यात. भारतांतली सगळ्यांत चड कोरोना पिडेस्त 5 राज्यां. महाराष्ट्रांतलो आंकडो 8,25,000 पावलो. आंध्र प्रदेशांतलो कोरोना केशींचो आंकडो बरोच वाडला. थंय 4,55,000 कोरोना दुयेंती आसात. तमिळनाडूत 4,39,000, कर्नाटकात 3,61,000 दुयेंती जाल्यार उत्तर प्रदेशांतलो आंकडो 2,41,000 पावलो. कोरोनान घाम काडपाक लायिल्ले जगातले 5 देश. 59,68,000 केशीं सयत अमेरिका सगळ्यात फुडें आसा. उपरांत नंबर लागता तो ब्राझीलाचो. थंय 39,08,000 केशींची नोंद जाल्या. तिसरे सुवातेर आसलेल्या भारतांतलो कोरोना केशींचो आंकडो 38,53,000 पावलो. उपरांत येता रशिया. रशियेंतल्यो केशी 10 लाखांचेर पावल्यात. जाल्यार पेरूत 6,52,000 केशींची नोंद जाल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. मंत्रिमंडळाचे फुडले बसके उपरांत लायटीच्या बिलांनी लोकांक थाकाय दिल्ली ना जाल्यार ह्या विशयाचेर परतून एकदा आंदोलन करतले. काँग्रेसीन सरकाराक शिटकावणी दिल्या. लोकांक येवंक लागिल्ल्या भरमसाट बिलांच्या प्रश्नावेल्यान हाचे आदींच काँग्रेसीन सरकाराच्या विरोधात आंदोलन सुरू केलां. 2 म्हयन्यांच्या बिलांनी 50% सवलत दिवची अशी मागणी तेंच्यांनी केल्ली. जाल्यार आयज आमी ताका सांगपाक सोदता, तूं ती स्कीम कर, रिलीफ दी नाल्यार कितेंय कर, बट लोकांक लागून कितें तरी कर. आनी 2 म्हयन्याचे जे आमी डिमांड करता, 2 म्हयन्याचे लोकांक बाबा रिलीफ दिवचें म्हणून, हे रिलीफ दिवपाक लागून तूं ती स्कीम म्हणून तयार कर नाल्यार रिलीफ म्हणून तयार कर नाल्यार वेव ऑफ कर, कितेंय कर, बट हे बाबा लोकां कडेन फटींगपणां परत करनाका. कित्याक लास्ट टायम तुमी परत फटींगपणां केलेली 50% ऑफ म्हणून फिक्स चार्जीसाचेर दाखयले. सो आतां ही स्कीम जी तुमी हाडटली ही कसली स्कीम हाडटली ती खबर ना. आमी फक्त मागता 2 म्हयन्याचे रिलीफ दिया म्हणून. सो ही कसली स्कीम करतलो तूं कितेंय कर, बट लोकांक हेच्या बाबतींत रिलीफ दिवपाचें हें काम कर. लोकांक परत फोटो नाका. आनी पावर मिनिस्टरान ताणें आमकां रिक्वेस्टूय केलें, आपूण नेक्स्ट कॅबिनेट जायसर मातशें तुमचें एज्युकेशन आसा तें सद्या मातशें होल्ड ऑन करा आनी तेजे खंय तरी आमी तेजेर एक विश्वास धरून, आख्ख्या गोंयकारांच्या वाटेनसून तेजेर एक विश्वास धरून जे ताणें रिक्वेस्ट केलेलो आसा, नेक्स्ट कॅबिनेट जायसर आमचें जें एज्युकेशन आसा तें आमी सद्या होल्डार दवरतले. आनी समज जर तो उद्धार दवरपाक फेल जाता जाल्यार आसा तशी परत काँग्रेस पार्टी आमी परत रस्त्यार देंवतली. हे गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट, हे सीएमाच्या अगेन्स्ट, हे पावर मिनिस्टराच्या अगेन्स्ट आमी परत जो प्रोटेस्ट आसा तो
तो आमचो चालूच उरतलो आनी एग्रेसिव्ह करतले आमी. आमी तांकां सजेशन दिलां की प्रायम मिनिस्टराचो PM केअर फंड आसा जावं चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड आसा, हो फंड मागीर आनीक केन्ना तुमी यूज करतले, हेचो वापर गोंयकारां खातीर करा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. बुधवारा दिसा उजवाडा मडगांवां खून जाल्ले शेटीच्या मरणावयल्यान आतां राजकारण तापपाक लागलां. सरकाराचे कार्यक्षमतेचेर टिका जावपाक लागल्या. गोंयांत गजाली हाताभायर वचपाक लागल्यात. मडगांव सारकिल्ल्या शारांत दिसा उजवाडा खून जावप खूबच दुर्दैवी गजाल अशें म्हणत आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान भाजपाक घरचो अहेर दिला. जाल्यार मडगांवां जातल्या दरेके गजालीक दिगंबर कामतीकच कित्याक जबाबदार धरतात अशें म्हणत दिगंबर समर्थक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. मडगांवच्या कृष्णी ज्वेलर्सचो धनी स्वप्नील वाळकेचो बुधवारा दिसा उजवाडा खून जालो. हे घडणुकेन गोंयभर खवदळ पडला. स्वप्नील हो भाजपा फुडारी कृष्णी वाळकेचो पूत. ताचेर हल्लो करप्यांक पुलिसांनी धरले. पूण कायदो आनी सुवेवस्थेच्यो तिस्त्यो वादऱ्यो करपी हे घडणुके वयल्यान राजकारण्या मदीं आरते परते आरोपय जावपाक लागल्यात. पळयात. लॉ अँड ऑर्डर गोंयांत वाडले. म्हाका ह्या विशयाचेर ताका फाटो फोडपाचो ना, पूण दुर्दैव आसा. खरेच गोश्टी काही हाता भायर गेल्ले. ही दिसाड होळ्या आनी मडगांव सारक्या शहरांत, म्हज्या गांवांत जाल्लेल्या गोश्ट वेगळी. मडगांव सारके शहरांत दिसाड होळ्या ही गोश्ट घडटा हें अत्यंत दुर्दैव. पोलीस यंत्रणा सक्षम ना ते सरकार सक्षम ना. म्हाका खरोच ह्या विशया वयल्यान डायवर्ट जावपाचें ना. जरी तो कनेक्टेड आसलो, सरकार आमचेंच आसा, पण आमकां सगळ्यांकूच विचार करपाक लायणारी घटना आसा. भर बाजारान दिसा धवळ्या एक हेजें व्हडलें वायट घटना ही घडली काय म्हटल्यार घटनेचो हांव निशेध करता. आनी त्याच बरोबर कृष्णी वाळके आनी तांच्या कुटुंबियाच्या दुखान हांवूय बीन सहभागी आसा. कालच्यान हांव पळयतां की ऑल ऑफ सडन ही जी मिस्ट्री मर्डर मिस्ट्री जाली आनी ताच्या फाटल्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता पासून पोलीस हे सगळे ज्या तरेन ह्या प्रकरणाच्या फाटल्यान लागल्यात आनी जो कल्प्रीट आसा तांकां धरपाक पावले 24 तासाच्या आत. ह्या बद्दल हांव गोंय सरकार, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी त्याच बरोबर पोलीस खात्याचें हांव अभिनंदन करतां. जेन्ना तो धांवतालो हांव एक व्हिडिओ म्हाका धाडलो आनी इतले लोक थिंगा आसून लोक चोयताय तेगे ऑलरेडी तेणें थिंगा तेका लोकांक दवरपाक जाय आसलो. हितून लोक चोयताय तेगे ऑलरेडी पिस्टॉल थिंग पळोवलें. हालीं तो सुरगेन गेला. सो लोक विल्या लोकांक वोदां कळ्ळो ना दिसता तें म्हाका. म्हणजे खरें तो कोण कितें लोक चोवपाक पळय कितें जालें काय म्हूण. सो हांव म्हणून सोदयतां तांकां पुलीस धरतले आनी जावं गोवोरमेंटाचें कोताय. हालचो गोवोरमेंट हाल काँग्रेस आसलो दवरतो. सो आमच्यानी हें करूंक जायना. सो गोवोरमेंटाचें ब्लेम करूंक जायना. हाल कोणू मातलो आनी सो गोवोरमेंटाचो कायदो तांकां दवरपाचें. ज्या पद्दतीन 24 तासां भितर ज्यांनी ह्या केसीचो शडा आयलो ही एक अभिमानाची गोश्ट आसा. अशाच पद्दतीन जर होम डिपार्टमेंट आमचें काम करपाक लागलें, जर आमचे जे गोंयांत जे क्रायम जे मुखार जे कितें जावपाक शकता हे कंट्रोलान येतले. जाल्यार दिगंबर कामतीचे समर्थक भाजपाचेर खुबळ्यात. ते विचारतात, खुनाचे घडणुकेंत भाजपवाल्यांचोच हात तर ना? सतीश धोंड शिता आदी मीठ खाताच कसो? मडगांवां कितें जालें तरी भाजपावाले एक तर मडगांवकारांक वा मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीक टार्गेट करतात. दुसरे खेपे चिंतून आरोप करचे. भाजपावाल्यांक तांणी शिटकावणी दिल्या. पळयात. पयर आमचे दिगंबर कामतीन आनीक हांकां एक कालूच एक स्टेटमेंट दिता. दिगंबर कामतीन कितें म्हणलें, हांगा सगळे लॉ अँड ऑर्डराचे प्रॉब्लेम जाला. जेन्ना हो मर्डर जाता तो लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम न्ही, ही गव्हर्मेंटाची जबाबदारी न्ही, हो विचारलो जाल्यार कितें जालें? मागीर तेजेर तुमी आमकांच ब्लेम करतात. हेजेर हांव कडक शब्दान ह्या बीजेपी मंडळाचो आनी बीजेपीचे जे कार्यकर्ते आसा अध्यक्षा सकट सगळ्याचो हांव निशेध करता. Don't bring the politics into this thing. Every time anything happens in Margao, everything is targeted on the MLA. I feel we should keep politics aside
and the culprit should be caught. बीजेपीचे काही व्हडले लिडर येऊन तांचे पार्टीचो अध्यक्ष येऊन सतीश धोंड येऊन ताणें मडगांवच्या आमदाराचेर आनी मडगांवकाचेर एलिगेशन केलें की प्रत्येक फावटी मडगांव कितें वायट बरें जाता तातूंत हे मडगांवाच्या आमदाराक इन्वॉल्व करता. हाजे मुखार आमी शिकता, हाजे कडेन विनाकारण मडगांवच्या आमदारा कडेन कोणीच तर भारतीय जनता पक्षाच्या कोणूय अधिकाऱ्यान तर विनाकारण कितें केलां मडगांवच्या ना विथ एविडन्स घेवन एलिगेशन करात. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. आकेबायश पंचायत वाठारांतले रस्ते इतले पिड्ड्यार जाल्यात की सेकंदाक एक ॲक्सिडंट जाता. पंचायतीन PWD कळीत केला. ते केन्ना दखल घेतात पळोवया. आखेचो पंच वांगडी म्हणटा. जाल्यार WRDन शेडी खातीर जमीन दिली जाल्यार कोयराचो प्रश्न सुटावो जातलो अशें सरपंच सांगता. पळयात. आकेबायश पंचायत वाठारांत सध्या 2 गजाली पिट्टात. एक म्हटल्यार वाडत चलिल्ल्यो कोयराच्यो राशी आनी वाठारांतले पिड्ड्यार रस्ते. कोयरा खातीर पंचायतीन WRD कडेन शेड बांदपाक जागो मागला. तो मेळ्ळो जाल्यार प्रश्न सुटावो जातलो. सरपंच सुभाष सातर्डेकर सांगता. आनी वाठारांतले रस्ते इतले इबाडल्यात काय अपघातांची माळ वाडतच चल्ल्या. पळयात रस्त्यांची अवतिकाय. रोडाच्या हांगा भरपूर फोंड पडलेले आसा, सिवरेजीनूय खोडलेले आसा आनी परत परत ते हें जाता. हांव आतां लोक पडटाय बी थंय, फाटल्यान स्टॉप जाले काय फाटल्यान मारता आनी एक्सिडेंट जाता. हेजे लागून लोकूय म्हाका सांगता. हांवें आतां लोकांक सांगले बरोबर हांव ते MLAकूय इन्फॉर्म केलां, आमगे ऑफिसरां तांकांय इन्फॉर्म केलां, PWD ऑफिसराकूय इन्फॉर्म केलां आनी तेणी म्हाका ते करता म्हणलां, बेगींतल्या बेगीन करता म्हणलां. सिवरेजीचे जे आसा ताकाय बी हांवें फोन केल्लो. तेणें म्हणल्यार आमगेलें कितें आसा आमी रोखडें करून दिता म्हणून सांगलां. गार्बेजी आमी सगळे आतां मुखार घातलेले आसा. WRD कडेन जागो मागलेलो आमी, तेणी आमकां दिवपाक हें केलां. आमी मार्क करून सगळें दिलें तांकां आनी तो जर जागो मेळ्ळो न्ही जाल्यार आमचे ते गार्बेजी प्रश्न सामको मिटता. आनी हे आमकां WRD मातशें बेगीन तेंच्यांनी करून दिवचें. कित्याक आमी तेंचे कडेन फायल मूव केल्लीच आसा आनी ती पणजे पावल्या म्हणटा. तर थंयच्यान ती मिनिस्टर वचपाची आनी आमचे हे मिनिस्टरांनी मातशें हेजेर लक्ष घालचें आनी आमकां तो जागो बेगीन दिवचो आनी तितूंत भितर आमी सेड घालून ते गार्बेजी प्रश्न आखेबाय सॉल्व जातलो. Almost every second, scooters are falling down, and if it rains, you cannot see the roads itself because of that water flowing over there. And too many accidents. Almost every second day there is an accident over there on that road. गोवा 365 खातीर आकेबायशच्यान रमेश नायक रावत. चांदोर आनी गिरदोळकारांनी चांदोरा जावपी कोल हबाच्या विरोधात बिरेस्तारान निषेध केलो. चांदोर वाठारात कोल हब उबो रावलो जाल्यार थंयच्या उदका स्त्रोतांची तशेंच पर्यावरणाची नासाडी जातली असो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. हाच्या आदी वास्कोकारांनी मुरगांव बंदरांतल्यान कोळशाचे येरादारेक विरोध केल्लो. तांणी कोळशाच्या प्रदुशणाचो अणभव घेतला. वास्कोच्या बऱ्याच भुरग्यांनी हाच्या आदी कोळशाच्या प्रदुशणाक लागून वेगवेगळ्या दुयेंसांचो अणभव घेतला. ते फाटभुंयेर चांदोर आनी गिरदोळकारांच्या ह्या आंदोलनाक म्हत्व येयला. आज हो कोर्टचो जो गव्हर्मेंट इज अलाविंग टू पास टू गोवा हें आख्खें गोंय काबार करतलें. आज जायते सुपुले भुरगे आनी आमचे गोंयचे लोक हे कोला लागून वास्कोच्या गांवांत जायते कॅन्सर पेशंट्स सफर जाताय आनी हे मुखार मुखार सगल्यान पावतले. आयज हो गव्हर्मेंट म्हाका दिसता गोंयकारांक आनी गोंया केअर कोना. आज इतलो म्हाका दिसता 99% लोक गोंयांत आसा तो कोलाचे एगेन्स्ट आसा आनी 1% गव्हर्मेंट आमकां सांगता आमकां कोल नाका. पण तेरोसान गव्हर्मेंट आज आमगे आयकना. We are all together today over here from Girdoli and Chandor. पंचायत मेंबर्स आसा, दुसरो गांवचो लोक आसा आनी धाकटेचे प्रोटेस्टार आमी मागता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं की आमकां हो कोल आमच्या गोंयांत नाका. गव्हर्मेंट आय रिक्वेस्ट ऑल द पीपल टू कम टुगेदर एंड हेल्प अस टू स्टॉप दिस कोल इन गोवा. मायकेला एज पर द डॉक्युमेंट्स कितें हिंगा चांदरां कोल हब करपा आहाय म्हूण आनी आमगेल्यो न्हंयो आनी सगल्या हिंग सगलो डस्ट जावन न्हंयांतले आमगेले जिवाड मोतले सगळे आमकां इफेक्ट जातले. फाल्यां आमच्या बायल भुरग्यांक जायते इफेक्ट जातले. आमगे बोटकून आमगे तरणाट्यांक भुरग्यांक कित्याक पोडसो येता तो आमगे आख्खे एनवायरमेंट पिडार करतलो. सो मागता सगळे गोंयकार आतां. गोवा 365 खातीर चांदोरच्यान रमेश नायक रावत. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव.
विसाव उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. कुर्टी खांडेपार वाठारांतल्या 15 गाडेकारांक काडलेल्यो नोटीसो फाटीं घेवच्यो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान PWD अधिकाऱ्या कडेन मागला. PWDन 7 दिसां भितर तांकां हे गाडे थंयच्यान काडपाक सांगलेले. हे गाडेकार कोणय आसले तरी तेंच्यो फॅमिली आसात. कोरोना महामारीच्या काळात तांकां त्रास करचो न्हू अशें मगोवपाचें म्हणणें. कुर्टी खांडेपार वाठारांत रस्ते कुशीक आसलेले सुमार 15 गाडेकारांक PWDन नोटीसी धाडलेल्यो. 7 दिसां भितर थंयच्यान गाडे काडचे अशें सांगलेलें. हे गाडेकार गाड्यांचेर आमलेट पाव, वडा पाव आनी हेर पदार्थ विकून आपलें आनी आपले फॅमिलीचें पोट भरतात. ह्या गाडेकारा कडेन मनीसपणाचे नदरेन पळोवचें अशें मगोवपाचो फुडारी केतन भाटीकारान मागला. ह्यो नोटीसी फाटीं घेवच्यो अशें ताचें म्हणणें. कोरोना महामारीन आनी जे कितें पॅन्डेमिकान त्रास जाला तातूंत गव्हर्मेंट गोरगरिबांक आनी सोंपोवपाक उठला. सादें उदाहरण म्हणजे मॅडम सुनीता हिचो गाडो चलतालो. ही गाडो आतां ऑलमोस्ट 10 वर्सांचे वयर ती एका जाग्यार गाडो चलयता. तातूंत ती कितें ऑमलेट करता म्हणा या वडापाव करता म्हणा. तसोच आमचो गाडो ऑलमोस्ट 14-15 वर्सां 14-15 वर्सां हांचो गाडो चल्ला आनी त्या गाड्याचेर तांचें घर चलता. त्या गाड्याचेर ते लायटीची बिलां, भुरग्यांचें एज्युकेशन, तांचें हेल्थ, तांचें जेवण खाण एकान एक गजाल चलयता. आनी आतां ही तांकां नोटीस आयल्या हांगा एन्क्रोचमेंट ऑन PWD रोड न्हू. आनी हे 7 दिसां भितर ते गाडे सगळे काडटले ना डॅमोलिश करतले. आज ही इकॉनॉमीक क्रायसीस पॅन्डेमिका खातीर जी जाल्या तातूंत खुबशे गोर गरीब लोक त्रासान पडटले. आनी गव्हर्मेंटाक म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट की ह्या गोर गरिबांक मदत करा, तांकां आनी त्रासान घालूं नका. 13-14 वर्ष झालं माझा गाडा तिथं आहे. पण आता मला नोटीस दिलेत की गाडा का बंद करायचा. तर मी आता गाडा बंद करणार नाही. माझं पोटपाणी त्याच्यावर चालतंय सगळं. म्हणून मी इथं हे करण्यासाठी मी इथं आलेला आहे. माझा गाडा मी बंद करणार नाही. माझा गाडा मी चालूच करणार. माझं वडापाव, मिरची पाव, आमलेट पाव हे सगळं मी करतो. त्याच्यावर माझ्या मुलांचं शिक्षण आहे, माझं घर भाडं आहे, सगळं त्याच्यावरच आहे माझं. 12 वर्ष झालं गाडा काय आमलेट पाव असे 7 दीस जाले. पण जायत किती टॅक्स घेतात? 50 रुपये घेतात. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. गोंयच्यो सोबीत दर्यावेळो पळोवपा खातीर पर्यटक गोंया येतात. अनलॉक 4क लागून गोंयच्यो शिमो उक्त्यो जाल्यात. फातर आनी खडपां आशिल्ल्या सुवाता पासून पयस रावपाची सुचोवणी दृश्टीच्या लायफ गार्डांनी दिल्या. कित्याक तर पावसांत हे फातर आनी खडपां सुळसुळीत जाल्लीं असतात. ताका लागून निसरून दर्यांत पडपाची शक्यताय आसता. तशेंच दर्याय खुबळिल्ल्यान व्हडली व्हडली ल्हारां दर्यादेगेर आदळटात. ताका लागून बुडपाची शक्यता आसता. दृष्टी मरीन कंपनीन सुरक्षीत नाशिल्ले जागे अधोरेखीत करून ते नॉन सेल्फी झोन म्हणून जाहीर केल्यात. तशेंच अशा सुवातांचेर तक्ते लावन लोकांक म्हायती दिवपाचें कामूय तांणी केलां. तशेंच भोवरे तयार जावपी सुवातांचेर तांबडे पावटे लावन लोकांक ह्या सुवाता पासून पयस रावपाची सुचोवणी ते दीत आसात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. भारताची बायल रेसलर विनेश फोगाटान कोरोनाचेर मात केल्या. 29 ऑगस्टाक तिचो कोरोना अहवाल पॉझिटिव्ह येयल्लो. ह्या कारणाक लागून तिणें राष्ट्रीय खेळां पुरस्कार सुवाळ्यात वांटो घेवंक नासलो. अहवाल पॉझिटिव्ह येवनय कोरोनाची लक्षणां दिसूंक नासली. तरीकय जतनाय म्हणून आपणे स्वताक क्वॉरंटायन केल्ल्याचें तिणें जाहीर केलें. क्वॉरंटाईन असताना तिने दुसरे फावट चाचणी केली. त्यांना अहवाल निगेटिव्ह येयलो. हे विशीं तिने सोशल मीडियाच्या माध्यमांतल्यान माहिती दिली. अहवाल निगेटिव्ह आयलो असलो तरी जतनाय म्हणून आनीक कांय दीस क्वॉरंटायन रावपाचें तिणें थारायला. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी ह्याच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. बाळगा सोशल डिस्टन्स, वापरात मास्क आनी सांबाळात भलायकी. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.